बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्याची सुख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आयज आमी हांगा जमल्या आमचे भयणी मार्सेलीन पासत मागणे करच्या. एक वर्स सोंपले. देवान तिका आमचे मोदें काडून आपणाशी व्हेलें आनी आयज आमी तिचे पासत खेरीत भाशेन हे वर्साचे मीस पेटयता. तर तिच्या आत्म्या पासत मागुया की देवान तिचेर काकूत केलें, तशेंच तिका आपल्या वेळी स्वर्गाशीन व्हरो अशें आमी देवा लागीं मागुया. आनी तिचे पासत मागतना आमी तिचे फामिली पासतय मागुया. जॉनी, डॉमिनिक, लोरिना, लिया यांचे पासतय मागुया. तांकांय दूख भोगता की त्यांची माय आतां तांचे सोबे ना, पूण देवा लागीं गेली आनी जेन्ना ती ह्या संवसारांत हाली, ह्या फामिलीन तिचे जायते केर कुयदाद केलो आनी आमी मागता की देवान तांचे वर ह्या सगळ्या फामिलीवर व्हड बेसांव धाडचें तांचे पासत आनी तांच्या भुरग्यां आनी फामिली पासत. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. सगळीं आमी बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. जाणवायचे पुस्तकावेले वाचप. प्रमाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसा आनी कसले दोग तांकां लागचे ना. पिशांच्या दोळे मुखार ती मेलोली दिसली. संसार सांडून प्रमाणीक मनशां गेली. ते एक नॉक दिसले त्यांचे मरण. तांचा सैतानास मन ही पिशी सोजमली, पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग संचले जाल्यारूय अमर जिवितांचे बरवांचे भरल्यान ताची काळजान. थोडे दूख सोसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान ताची परीक्षा केली आनी ती आपल्याक मानवता म्हूण ताका कोण आयले. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशे देवान तांकां तपासली आनी होमाचे अर्पण कशी तांकां मानून घेतली. देव तांकां भेट दिवंक येतलो ते दिसा ती सगळी परजोलीत जातली आनी उशांतल्या कित्या परी ती धांवतली. ती राष्ट्राची नीट कोत्तली आनी परजांचेर राजवट चलयतली आनी सर्वेस्पर शासनाक तांचा राजा जातलो. ताचेर पातयेत ती हे सत सोजमली. ताका विश्वासी रावता ती. ताचे सवे मोगान जियेतली कित्याक ताणें विंचून काडला ना. कृपा आनी काकलोत मेळटली. देवाचे उतर हे देवाचे ओडू. Toots moza somi, toots moza
mozo Deus wakani duga karazanta tuts mozo dotsna tuts mozo doni wakani duga karazanta tuts mozo ada tuts moje bol wakani duga karazanta tuts mozo asro tuts moje su wakani duga karazanta tuts mozo sangalan kalashiro wiswas tujhe mozo delta tuझे खिला mozo mognani tujhe slow down tujhe societa tuts mozo somi tuts mozo Deus wakani duga karazanta tuts mozo dotsna tuts mozo doni wakani duga karazanta Sotarok mojaji ditato tuts mozo ada tuts moje bol wakani duga karazanta tuts mozo asro tuts moje su wakani duga karazanta tuts mozo somi tuts mozo Deus wakani duga karazanta tuts mozo dotsna tuts mozo doni wakani duga karazanta Sodunaillo Gesù, Patkian Somokello Gesù, Patkian Kabongaillo Gesù, Kursar Jivdillo Gesù, Patkian Sodunaillo Gesù, Patkian Somokello Gesù, Patkian Kabongaillo Gesù, Kursar Jivdillo Gesù, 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 Gesù.
प्रार्थूया. हे पवित्र बापा, आमच्या भयणी पासत आमी हे मीस पेटयता. तिका सोर्गींचे सूख फावो कर, ते आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. Złama pormoni Jezu Chrystacie शुभ वर्तमान. दोनपार जावन 3 वाजोपर्यंत सगळ्या देशाचेर कालो पडलो आनी सुमार 3 वाजता जेजून व्हडल्या ताल्यान म्हणलें, एली एली लामा सबक्तानी, म्हणजे देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हे आयकून तो आयसलेल्या कांय जाणांनी म्हणलें, हो एलायजाक उलो मारता. आनी तांचे मदले एकल्यान धांव मारून एक आलोंबे हाडले आनी ते शिरक्यान बुडोवन आनी एके बोडयेक लावन ताणें जेजूक पिवंक दिलें. हेरांनी म्हणलें, राव, एलायजा ताका सोडूंक येता जाल्यार पळोवया. पूण आनी एक पावट व्हडल्यान हाडून जेजून प्राण सोडलो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. एकदा एक गिरेस मनीस मरण पावलो आनी मरल्या उपरांत तो सोर्गींच्या दारवंटाशीन पावलो. आनी आमी जाणा की सोर्गींच्या दारवंटाशीन सांत पेद्रू आसता. तेणें ताचें नांव पळयलें लिस्टार आनी म्हणलें, बाबा म्हज्या, तुका स्वर्गार एडमिशन मेवला. यो, हांव तुका तुजी घर दाखयता. आनी हें म्हणून ताणें ताका स्वर्गार भितर घेतलो. स्वर्गार भितर सरतना ह्या मनशान पळयलें की जायतीं व्हडलीं व्हडलीं घरां आसात. पयलें स्टार्टिंगूच व्हडलीं घरां, स्विमींग पूल, बरें व्हडलें ग्रावंड. आनी ताका खूब खोशेलकाय भोगली. म्हणूंक लागलो, आतां जसो हांव संवसारांत आसलो तसो आतां हांव स्वर्गार राज करतलो, एन्जॉय करतलो. आनी सांत पेद्रून ताका फुडें व्हेलो. जशें तो फुडें वेता, घरां जी एकदम व्हडली आसली, राजवाडे आसले, ते आतां ल्हान ल्हान जावंक लागले. जसो तो फुडें वेता, घरां ल्हान ल्हान जावंक लागली. आनी हांव मनीस रावता केन्ना सांत पेद्रू ताका सांगतलो की हें तुजें घर. पूण सांत पेद्रू ताका बरोच चलयलो आनी शेवटी घरां एकदम ल्हान जावंक लागली. पयलें 3 रूम जाले, मागीर आनी फुडें वचोन सिंगल रूम जाले. आनी तरी सुद्दां सांत पेद्रू ह्या मनशाक फुडें फुडें व्हरता. शेवटी एकदम लांब जायते चलोन जाल्या उपरांत सांत पेद्रू एक झोपडेशें, ल्हान झोपडी, थंय कांय जायते ना, एकूच रूम आनी सारकें जशें झोपडी आसता तशें. आनी त्या मनशाशीं गेलो, म्हणूंक लागलो, बाबा, आज पासून तूं ह्या घरांत रावतलो. आनी तो मनीस एकदम तोटाकलो. लागलो, पेद्रू बाबा, सांत पेद्रू, म्हाका दिसता
तुवें मातशी एक मिस्टेक केल्या पुत्तून पळय ते लिस्टान हे म्हजें झोपडी हें घर म्हजें जावंक जायना. हांव जेन्ना संवसारान जियेतालो हांव एक व्हडल्या राजवाड्यांत रावतालो आनी जिविताचें सगळें सूख म्हाका फावो जाल्लें. पूण ह्या झोपड्यांत आतां म्हाका रावूंक जायना. मातशें तुजें लिस्ट पुत्तून चॅक कर. आनी सांव पेद्रू त्याने ताचेर हात घातलो आनी म्हणलें बाबा म्हज्या हांगा स्वर्गारान मातशे रुल्स डिफरंट आसा. जेन्ना मनीस संवसारांत आसता जसो तो संवसारान जियेता आनी जसो ते बऱ्यो कोडणी करता ते बऱ्यो कोडणी एक सामोण म्हणून घराचें सामोण म्हणून आमचे शीन स्वर्गार पावता. आनी संवसारांत तूं जितले वरोस जियेलो तुवें एकदम थोड्यो वस्तू बऱ्यो कोडण्यो केल्यो आनी त्यो थोड्यो बऱ्यो कोडण्यो घेवन हांवें हें झोपडी तुका लागून तयार केला. तर जशें तुवें संवसारांत बऱ्यो कोडण्यो केल्यो तेच बऱ्यो कोडण्यो हांगा तुजे समोर आसा आनी तूं आज पासून हांगा रावतलो. एक ल्हानशी काणी पूण आमकां जायतें शिकयता. आमी आयज आमच्या भयणी मार्सेलेन पासत प्रार्थना करता मागणें करता आनी आमी जाणा जेन्ना ती संवसारांत आसली तियेन जायते बऱ्यो कोडण्यो केल्या. सगळ्या बरोबर मोगान जियेताली सोयऱ्यादारांक आनी म्हाकाय तिचो मोग फावो जाला. तर तिणें सगळ्यांक जाता ते परी तिणें सगळ्यांक बरे भाशेन रावून दिलें. जायत्यो बऱ्यो कोडण्यो आदारल्यो आनी आमची खात्री आसा की आमची भयण आयज मार्सेलेन स्वर्गार जियेता. जायते एक व्हडले राजवाड्यान जियेता कारण तिणें संवसारांत आसतना जायतें बरें केलें. आनी जसो आमी आमच्या भयणी पासत मागता आमी जोण एकल्याच्या जिवितान नियाळ करुया. म्हाका आजून देवान जिवीत फावो केला. जिविताचें देणें म्हज्या लागीं आसा. तर हांव जिविताचें देणें घेवन कितें करता काय हांव दुसऱ्यांक बरें करूंक येवजिता की दुसऱ्यांचें वायट करूंक येवजिता. कित्याक ह्या संवसारांत जियेल्या उपरांत आमकां सगळ्यांक देवा सरशीं जोडटी दिवंक जाय आनी देवा मुखार आमी जोडटी दितना आमी आमचे पयशे बँक बॅलन्स बाटा बेसां आमी घेवन वचचे ना. आमी फकत आमच्यो बऱ्यो कोडण्यो घेवन आमी देवा मुखार हाजीर जातले ह्या जोडटी. आनी म्हणून आयज जशें आमी आमचे भयणी पासत मागणें करता आमी आमच्या जिवितांत देवान जें आमकां हें जिविताचें देणें दिलां देवाक आर्गां दिवया आनी सदांच दर एक दिसा कितें ना कितें बरें करून दुसऱ्याक आमी तयार जावया. आमकां जायते चान्स मेळटा दुसऱ्यां लागीं बरें उलोवंक शेजाऱ्यांक मदत दिवंक कोणाचें बरें चिंतून कोणाक बरें करून आमी करूं येता. तर आयज पुत्तून ह्या दिसा आमी देवा लागीं देवाक आर्गां दिवया. देवान आमकां बरें जिवीत दिलां आनी जो पर्यंत आमी ह्या संवसारांत आसा आमी कितें ना कितें बरें करूंक आमी देवा लागीं प्रार्थना मागूया. बाबाताचे प्रार्थना बोमोगाल भाव भयणीनो आमी क्रिस्ती कुटुंबाचो एकूच योद समोरूंक हे वेदी भोंवतणी एकटवली आसा. आपली तेणी दयाळपणी आमी आमचेर होत म्हूण देवार आमचे सोबीत बापा लागीं प्रार्थुया. आपलो सभा दयाळ बापा
तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर हांगा एकटवलेली क्रिस्तांव भावाटी ह्या मिसा वरवीं दिसान दीस चड जेजू क्रिस्ता सारकी जावच्याक बापा लागीं मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर आमच्या आत्मीक गवळ्यांक आमच्या भागीवंत बापाक फ्रांसिस आमच्या दोनी बापाक ऑस्वल्ड ग्रेशियस आणि सगळ्या संवसारांत दोन दोक्षांक सांबाळ म्हूण तांचे मना उजवाडाय आणि तांणी देवाचे पोरचेची सेवा करच्याक तांकां धीर आनी उर्बा दी म्हूण बापा लागीं मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेड्याचो भोव दुबळ्यांचो अनाथांचो पिडेवतांचो असाद पडलेल्यांचो दुखीत आनी कोंटीक सांपडल्यांतांचो आनी दुस्मनाचो पर्यंत मोग वाडोव म्हूण आनी कोरल्यांनी हो मोग आमी दाखोवंक निर्मी म्हूण बापा लागीं मागुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर भोव मोगाल बापा तुझे पवित्र सभेची खोतखोतीत मागणी आयकून घे तुवेंच हे आवंडे आमच्या काळजांत घाल्या तो तूच ते शाती पावय हे आमी प्रार्थना मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन with my hands lifted up and my mouth filled with praise, with a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. With a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. With a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. Father, in the name of Jesus, we lift up ourselves to you and we thank you for this bright morning, for the light of this day, for the breath of our life. We pray this day, let your will be accomplished in our life, in our families, and in all that we do. Let your name be glorified. For you alone are worthy of all glory and praise. We lift up our voice to bless your holy name. मुझे हाथ बारू स्तुति कानांगेओ Yesu pranikasa Sumya kawaganda Duka hawaganda
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोजनारा आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयताव. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणांच्या सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोजनारा आमी तुका दिन वाचताव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयताव. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपूत वेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेन आमच्या आख्खी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and every way to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In him the hope of blessed resurrection has dawned, that those saddened by the certainty of dying might be consoled by the promise of immortality to come. Indeed, for your faithful Lord, life is changed, not ended. And when this earthly dwelling turns to dust, an eternal dwelling is made ready for them in heaven. And so, with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory, as without end we acclaim. Holy, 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 Lord God Almighty. Early in the morning
shall praise thy name in earth and sky and sea. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread. He took bread and giving thanks, broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." बाबा so good पोरगोटूया. सोम्या जेसू, आम्ही हो उंडो खाताव आणि हे कालचितले पियेताव, तितलेय पावटी तू वैभवान येसोर आम्ही तुझे मरण पोरगोट्टाव. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, and Oswald, our Bishop, and all the clergy. Remember your servant Marcelin Fernandez, whom you have called from this world to yourself. Grant that she who was united with your Son in a death like his may also be one with him in his resurrection. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. त्याच जेजू वरपी, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना.
आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटे राज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमानशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोब आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दीस घाल, आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेतानी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रक्ताचे निसोवणे वरवीं आमकां ती श्रेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळ्ळो. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, जिव्या देवाच्या पुताक, बापाचे कुशे परमणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मोना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलाय. हे तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्यांक म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार, आनी सदांच तुजी आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी, आनी तुजी सोरशिलो वेगळो सोडून कधीच निर्मू नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपोल्यान ती सुभागी. जिवितांतले वादळ मारता, वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक दर्यार व्हडे हालता दोलता तशें संवसार म्हाका लोयता. तेन्ना म्हज्या आदाराक जेन्ना कश्ट म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक लेमकोण म्हजे लढाय मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता. तेन्ना म्हज्या आदाराक
म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव दर्यार वडे हालता दोलता तोशे संसार म्हाका लोहिता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव आदाराक पाव प्रार्थूया. हे बो मोगान बापा, आम्ही आमचे भयणी मार्सेलीन पासो मागणे केला. जसो तिने ह्या संवसारान तुज्या बरोबर रावली तशेंच सर्गीच्या राजान तिका फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आयज हे मीस भेटूंक म्हाका खूब खुशालकाय भोगली. ओरिजिनल प्लॅन आसलो की हे मीस इंग्लिशीन आसची, पूण जेन्ना म्हज्या मागीर गमलें की हांव मीस रेकॉर्ड करून धाडटा, तिणें रिक्वेस्ट केलो की मीस म्हाका कोंकणीन जाय, हांवूय ह्या मिसान भाग घेवंचें जाय. आनी हांवें सांगलें की हांव इंट्रोडक्शन आनी शेरवा कोंकणीन दिता, कित्याक कोंकणीचे प्रार्थन म्हज्या बरोबर नासले. आनी जेन्ना हांवें लोरिनाक सांगलें की मीस कोंकणीन जावंक जायना पूण शेरवा आनी इंट्रोडक्शन कोंकणीन जातो, तिणें व्हडल्या मोगान फादर फ्रांसीस प्लीज म्हज्या मांयक कोंकणी मीस जाय आसली आनी तिचे पासत प्लीज कोंकणी मीस तूं भेटोय. आनी हांव चिंतूंक पडलो आतां कोंकणीची रोजां खंयसान हाडची. शेवटी आमी लियामांक सांगलें तूं इगोर्जेन वच आनी हे कागदां पेपर झेरॉक्स करून हाड. तेणें झेरॉक्स करून ती हाडली. आमी तेचे प्रिंट आवट घेतले आनी हे मीस भेटोयले. तो हे मीस कोंकणीन भेटोवच्याक म्हाका जायतो त्रास जालो, पूण हांव त्रास ते मोगान घेतलो. कित्याक म्हणलें म्हज्या मांयक आनी लोरिनाच्या मांयक खोशी भोगतली हे कोंकणी मीस हेच्या मदीं भाग घेवंक हाजीर जावं. आनी तांचे पासत हांवें हे गोश्ट सोंसलें. आयज आमी आमच्या भयणी मार्सेलीन पासत हांगा 1 वर्साची मीस भेटोयला. आमी सगळीं जाणो जेन्ना ती संवसारान आसली शेवटचे कांय वर्सां तिणें जायते दूख भोगले, जायते कश्ट सोंसले. आनी आयज आमचो भावार्थ आसा की ती आयज देवा बरोबर स्वर्गा राज्यांत आसा आनी थंय थांवन आमचे पासत मागणे करता. तिका शेवटच्या वर्सांत तिची मेमरी लॉस जाली आनी कोणाचो तोंड ती ओळखूंक ना. फकत 3 जाणांचे तोंड ती ओळखताली. ते म्हणल्यार म्हजी मामी, म्हजी माय अमिलिया. तिचें नांव घेतलें रोखडेंच म्हणटाली आमचे हांवें जाणा वळी. दुसरें आसा तिचो पोती कॉन्स्टन्स. तेजे फ्रेम पळोवन विचारीत जाल्यार मामी ही कोण? कॉन्स्टन्स म्हजो घोव. तेजे बरे भशेन जाणा हांव ताका. आनी तिसरें म्हणल्यार तिचो आवडटो नातू लिया. ह्या तिगीक मनशांक ती बोक सगळ्यांक वळखताली. बाकीचे सगळ्यांचे तोंड नांवां ती सगळें विसरूंक लागली.
एक पाट म्हाकाय म्हणला तुझे काजार जाले आनी हांव हांसोंक पडलो कितलीं भुरगीं आहात तुजी तर आयज तिका तिचो आमकां चड उगडास येता तिने जायतींच वर्सां जियेली आनी जो पर्यंत जियेली सगळ्यांक बरे भाशेन तिने मानून घेतले सगळ्या बरोबर बरे भाशेन ती लेखताली आनी आयज आतां 1 वर्सा उपरांत आमी तिचे लागीं प्रार्थुया की आमकां आमच्या पासत हांगा माग जी पोस्ट आमी हांगा सोंसता ते देवान आमकां गोठाय दिल्या पुरो म्हणून तशेंच हे मीस रेकॉर्ड करच्याक जायते लोकांनी आदार दिलो डॉमिनिक लोरिना लियम आनी गोंयचे लुडीचे शेजारी लिसा आसा तेणेंनी एक व्हिडिओ आपणाचो पाठयला एंट्रन्स हिम आनी सगळीं तुमी जी ह्या मिसांनी भाग घेतली मागता तुमचे पासत की देवान तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घातले पुरो म्हणून म्हजे पासत मागात सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सदा काळ आमच्या मोगान लासलोले सांडू नाकाय माये मोगाचे पाव माये यो माये घे आमकां तुज्याच कोपान तुझे विस्मित माये ओरोड्यान दिसली गोरी गोरवा राखण्या उलोयली तूं वोडा खोतखोत्या संवसार पोर कोंडा तुज्या दिसल्या Kurmae tu amche tsutsure Bagoy amcha karzache aune Poiskur amchi vigna mirmire Tankun shi koi sorgiche paune